येत्या विधानसभा अधिवेशनात जीवरक्षकांचा प्रश्न प्राधान्याने विधानसभेत मांडावा या मागणीसाठी जीवरक्षक संघटनांनी आमदारांच्या गाठीभेटी घेण्यास सुरुवात केली आहे. मागील बऱ्याच दिवसापासून जीवरक्षकांचा प्रश्न रेंगाळत असून या प्रकरणाची अद्याप सरकार दरबारी दखल घेण्यात आलेली नाही. आता 3 तारखेच्यान हंगा असेंब्ली सुरू जातला सोमारच्यान. ताका लागून आमी परत एकदा आमचो प्रश्न आमी घेवन फुडें येयल्ले आसा. सगळे आमदारांक आमी आमचें एक अपील आसा तें आमी आज सबमीट करतली. हें अपील आमी केल्लें आसा की आमचो इशू जेन्ना असेंब्लीन येतलो तेन्ना सगळ्यांनी आमकां सपोर्ट करपाचो आसा. आनी आज आमी हांगा परत एकदां मिडिया थ्रू सीएमाक सांगूंक सोदता की एक आमची मिटींग आपय जॉयंट मिटींग घेवया. युनियन मिनिस्टर कन्सर्न ऑथॉरिटी आसा त्यांच्या बरोबर आमची एक मिटींग जावनी जेणे करून तुमका आमी सारको प्रश्न किदें आसा त्याचे गांभीर्य किदें आसा ते सांगूंक सोदता. जर आमच्या आज सीएमान कांयच आज आमकां रिस्पॉन्स दिवंक ना जाल्यार फाल्यां परत एकदां आमी हांगा येतली. फाल्यां आमचो टोकन हंगर स्ट्रायक हांगा जातलो आनी हो स्ट्रायक आसा तो आमचो कंटिन्यू उरतलो आनी हेजो हे सिरियसनेस आसा ते म्हणजे तेजी ग्रे हे आसा ती वाडटली. आनी सरकार जर हेजी कांयच दखल घेना जाल्यार हेजे गंभीर परिणाम हे जातले. हांव एकूच म्हणूंक सोदतां की आतां इलेक्शन आसा. प्रत्येक इलेक्शनाक आतां सगळे कॉन्स्टिट्युएन्सीन सगळे जे कोण उबे रावता आतां ZP चें इलेक्शन आसा ते सगळे आमचे अशे तुमचे प्रश्न सॉल्व करता तशें सॉल्व करता अशें म्हणून रस्त्यार येता आमकां लोकांक आश्वासनां दिता. जाल्यार आज ह्या गोंयच्या भुरग्याचो प्रश्न आसा आनी सरकार जेन्ना म्हणटा हे भुरगे आपल्याक लागना जाल्यार एक प्रश्न पडटा की जेंकां आमी आतां इतले पयशे आमचे परत एकदां आमच्याच बोल्सांतले पयशे खर्च करून आमी इलेक्शनां इतली करता जाल्यार हांकां जर एम्प्लॉयमेंटाचो सादो इशू हांचो सॉल्व करपाक जर हांकां जायना जाल्यार हे निवडणुकी जाय तरी कित्याक? हितूर ही डॅमोक्रेसी आज उरतली काय ना हेजो आज प्रश्न निर्माण जाल्लो आसा. कारण हितूर लोकशायेन ह्या लोकांच्या आवाजाक कांयच वॅल्यू ना जाल्ली आसा. आनी जे लोकप्रतिनिधी म्हणून हांगा असेंब्लीन बसता व्हडलीं व्हडलीं भाशणां करता आज व्हडलीं बिलां हाडटा सीएचेर डिस्कशनां म्हादयचेर हांकां सोल्युशन ना सीएचेर हांकां लोकांच्या प्रश्नांक उत्तरां ना. तशेंच हे एम्प्लॉयमेंटाचो इशू आसा तेजेरूय सरकाराक जर उत्तरां ना जाल्यार हेंचो उपयोग तरी कितें? हे कित्याक हे हांगा बसलेले आसा? हे दिशाईन लोकांक भरकटपाचो आज हेंच्यांनी प्रयत्न केल्लो आसा आनी गोंयकारांक फटोवपाचो जो काम केल्लें आसा जो सरकारा हांव एकूच सांगता आमी आज पर्यंत शांतता मार्गान आमी एक आमचें आंदोलन केल्लें आसा तेन्ना सरकारान हेजी दखल घेवन बेगींतल्या बेगीन हो विशय सुटावो करचो. आनी जे गोवा ट्युरिजम डॅवलॉपमेंट कॉर्पोरेशन आसा तेजे अंडर हांकां काम दिवचें आनी जो इतले कोट्यांनी 141 कोटी रुपया जे कंपनी भायली कंपनी जी दृश्टी कंपनी आसा तिका जे पे करता तितूंतल्या थोड्या पयशांनी हेंचो पगार जावन हे वेवस्थीत हेंचेय काम बरें उरतलें आनी बरें बीच मेंटेनूय बरें जातलें जे कॉर्पोरेशनान हितूर लक्ष घातलें जाल्यार.